नमस्कार. गोयच्या युवा चळवळीन विशेषतः विद्यार्थी चळवळीन हांगच्यो पळय विद्यार्थी संघटना आसात त्यो महत्वाची भूमिका बजायत आयल्यात. पूण हालीं वर्सान आमी पळयतात ABVP सोडून बाकीचे विद्यार्थी संघटना ढेपाळ्यात किंवा कामच करनात. पूण 25 वर्सां पयलीं विद्यार्थी म्हणटा ते सामके एग्रेसिव्ह, वर्गा परस रस्त्यार काम करपाक, आंदोलन करपाक, चळवळ करपाक सतत ते मुखार आसताले आनी राजकारणाचेर सुद्दां एक तांणी छाप दवरिल्ली आपली. सद्या अशें कितें जालां की विद्यार्थी सामके मेंगे जाल्यात, आळशी जाल्यात, रस्त्याचेर दिसनात, फक्त अभ्यासान ते मग्न आसात काय कितें. आनी हें सगळें घडटा आसतना हालींच NSUI नॅशनल स्टुडंट्स युनियन ऑफ इंडिया म्हणजे जी काँग्रेसीची एक विद्यार्थी विंग म्हणूं येता, तांणी गोंय युनिव्हर्सिटीची विद्यार्थी जी पळय कितें इलेक्शन आसा ती जिखल्यात. आनी त्याच संदर्भात आमी आज चर्चा करतात. म्हजे बरोबर आसात नौशाद चौधरी. नौशाद, म्हाका तुका पयलो प्रश्न विचारपाक जाय तो तोच की तुमी गोवा युनिव्हर्सिटीचें स्टुडंट कावन्सील इलेक्शन जिखलां. अचानक 10 वर्सां नंतर अशे तरेची एक घडामोड गोंयांत घडल्या आनी सगळें लक्ष तुजेर गेलां. हालींच तुका एक प्रमोशन मेळ्ळां. NSUI प्रेसिडेंट जो तूं 10 वर्सां आशिल्लो थंयच्यान तूं आतां जनरल सेक्रेटरी जाला यूथ काँग्रेसीचो. सो हे इलेक्शन तुमी कशें जिखलें? पयलें म्हणल्यार थँक्यू, धन्यवाद म्हाका आपयलो म्हणून. ह्यो इलेक्शन गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सील आफ्टर 15 इयर्स जिखले आमी. आनी तुमचे इंट्रोन तुमी म्हटलें विथ ड्यू रिस्पेक्ट की कोणूच दिसना रस्त्यार. आमी रस्त्यार आनी स्टुडंटां वांगडा आसले म्हणून ह्यो आमकां निकाल मेळ्ळो आयज, कळ्ळें न्हू. इफ यू गो टू सी फ्रॉम पास्ट, चड फाटीं वचना हांव, फ्रॉम पास्ट 5 to 7 इयर्स जी ऑर्गनायजेशन स्टुडंट्स मुद्दे उठयता ती फक्त NSUI, कळ्ळें न्हू. कित्याक लास्ट 10-15 इयर्स दे आर विनींग कंटिन्युअसली. हू? द BJP, तेंची युवा मोर्चा आनी तेंची स्टुडंट विंग, कळ्ळें न्हू. जावं ते कसले इशू आसूं, NSUI सदांच रस्त्यार आसता. हांव तुमकां थोडक्यानूच सांगता खंयचे खंयचे इशू खातीर आमी भुरग्यां मुळे आसले म्हणून. पयलो म्हटल्यार मोठो इशू म्हटल्यार जेन्ना कोवीड आयिल्लो, भुरगे सारके डिस्टर्ब जाल्ले, एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट बंद आसले, सगळे बंद आसले, तेन्ना गोवोरमेंटान फोर्सफुली एग्जाम कंडक्ट करूंक फुडें सरलेली, क्लासीस कंडक्ट करूंक फुडें सरलेली. दॅट वॉज तेन्ना एकूच ऑर्गनायजेशन आसली NSUI की द सेफ्टी ऑफ द स्टुडंट मॅटर्स फर्स्ट, मागीर एड्युकेशन. आमी ऑर्गनायजेशन आसून रस्त्यार देऊन गोवोरमेंटा कडेन डिमांड केल्ले की ऑनलायन सगळे चालू करात, ऑनलायन क्लासीस चालू करात, ऑनलायन एग्जामी चालू करात, आनी तेच मागीर लागू केले. तुमी पळयलें आसतलें वी हॅड ऑल्सो प्रोटेस्टेड ऑन एट द रेजिडन्स ऑफ CM. मागीर आमकां लाठीचार्ज पुलिसान केलो, आमकां अरेस्ट केलो. ते मागीर एग्जामी सगळे ऑनलायन जाल्यो. मागीर खास करून इतलो व्हडलो बोवाळ जालो फॉर नॅशनल गेम्स, इतलो घोटाला जालो, शाहजहान घोटाला हे बी. मागीर नॅशनल गेम्सान द मेन प्रामुख्यान जे भुरगे आसले ते स्टुडंट्स आसले हू वॉलंटियरींग. मेन मेनफोर्स असो आसलो तो स्टुडंट्साचो आसलो. कॉलेज भर जे स्टुडंट्स आसले न्हू, गोवोरमेंटान तांकां वॉलंटियर म्हणून घेतलेले. पूण कांय कारणां खातीर इव्हेंट सोंपलो, मागीर गोवोरमेंटान भुरग्यांक विसरले. तेंचे पयशे जे आसले स्टायपंड, दे वर हॅविंग स्टायपंड, दे वर प्रॉमिस स्टायपंड, ते दिवकूच ना भुरग्यांक. मागीर NSUI वॉज ऑर्गनायजेशन. आमी डायरेक्टरा कडेन मेळ्ळे, SAG डायरेक्टर, ते प्रोटेस्ट केलो. ते आमकां थंय सुद्दां आमकां अरेस्ट केलो, डिटेन केलो. तेजे मागीर ताबडतोब गोवोरमेंटान पयशे डिस्पर्स करपाक लागले, कळ्ळें न्हू. मागीर युनिव्हर्सिटीन, आमच्या युनिव्हर्सिटीचो रँक देंवता. एवरी इयर वीज टू गेट कंप्लेन की युनिव्हर्सिटीचे रिजल्ट जे आहा ते डिले जायत वयता एवरी इयर, कित्याक तेंचो सॉफ्टवेअर कितें इशू आसलो ते सुद्दां NSUIन मुखार येवन झगडून ते इशू सॉल्व करून दिलो भुरग्यांक, कळ्ळें न्हू. मागीर आमचे कार्य लॉ कॉलेजीचो इशू जो आसलो, LLB एग्जामीक जे एंट्रन्स एग्जाम आसली थंय एक प्रिंसिपल इन्वॉल्व जाल्लो, तुमकां खबर आसतलें. आमीच बातमी केली, तुमी बातमी केल्ली. खंयची ऑर्गनायजेशन संघटन तो विशय मुखार व्हरताली ते NSUI, तुमकां खबर आसतली. दॅट टायम ABVP कोणूच येवंक ना मुखार, कळ्ळें न्हू. NSUI द ऑर्गनायजेशन हू टूक दॅट इशू एग्रेसिवली. मागीर ते युनिव्हर्सिटीन हाय लेवल कमिटी करून मागीर ताका सस्पेंड केलो, कळ्ळें न्हू. सो अशे खुबशे इशूज ह्या NSUI इतले वर्सां आयलीं मुखार घेता आनी रस्त्यार देंवन ते इशू एग्रेसिवली घेता. म्हणूनच आमकां आयज निकाल मेळ्ळो आहा. तुमी चिंतात सर की हांगा तेंचो सरकार, वयर तांचो सरकार, की 33 आमदार तेंचे, ऑर्गनायजेशन कितलेशे कॉलेजचे मॅनेजमेंट तांचे. इट इज पॉसिबल टू विन इलेक्शन इन दीस सिच्युएशन. अशें कशें केलें तुमी? बिकॉज आमचे जे ह्या वर्साचे जे प्लॅनिंग आसली, इतले वर्साचे जे आमचे कार्य पळोवन भुरग्यांचे, आमी भुरग्यां मदीं आसले. दर एक कॉलेजींनी, दर एक इन्स्टिट्यूटान आमची संघटन आमी मजबूत केली. आनी भुरग्यांनी पळयलें की हय NSUI हे मुद्दे उठयता. केन्ना उठयता? सरकारान नासता सुद्दां
तेन्ना सुद्दां भुरग्यांनी NSUआयक सपोर्ट केलो आनी एग्रेसिवली NSUआय मुखार येता म्हणून भुरग्यांनी सपोर्ट केलो. दॅट इज वाय वी गॉट दीस वर्डिक्ट टुडे. आनी ह्यो इलेक्शन जिखपा खातीर आमकां थोडो त्रास जावंक ना, खूब त्रास जालो. म्हळ्यार कितें जालें? पळय तुमकां हांव एक इन्स्टन्स सांगता. पयलीं इलेक्शन 16 डिसेंबराक आसलो. लास्ट 15 मिनटां पयलीं तेंच्यांनी इलेक्शन पोस्टपोन केलो. तुमकां खबर आसतलें कित्याक पोस्टपोन केलो? की ZPचे या म्हणून, कितें कोड ऑफ कंडक्ट हा म्हणून. पूण ह्यो इलेक्शन 3 फेजीन जाता. 3 फेजीन. फर्स्ट फेज UCR जाता, जे क्लासीन CR म्हणून निवडून येता. मागीर UFR जाता, त्या फॅकल्टीचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून येता. मागीर तो UFR एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाक वोट मारता. पूण तुमी पळोवंक गेले जाल्यार 2 फेज जाले. थर्ड फेजीकूच युनिव्हर्सिटीक याद आयले की कोड ऑफ कंडक्ट हा म्हणून. आनी याद आयले जाल्यार सुद्दां 15 मिनटां पयलीं याद आयले अशें न्हू की 2-3 वीक पयलीं, 1 वीक पयलीं. दीस शोज की भारतीय जनता पार्टीक कळयलें की हे इलेक्शन शेणटा म्हणून. कित्याक 16 तारखेक इलेक्शन आसलो, 20 तारखेक ZP इलेक्शन आसलो. समज ते कंडक्ट करपाचें इलेक्शन आमी जिखपाचें आनी ताजो परिणाम ZPक पडपाचो. आनी कदाचित आमचे ZPचे सीट आनी 6, 7, 8 जिखून येवपाचें वाडून इन दॅट वेव. तो BJPक कळ्ळें तें. So with that they have used all the machineries. Also they have not left the collector. Collector तुमचे ऑर्डर काढलो की ह्यो इलेक्शन करू नाका ड्यू टू कोड ऑफ कंडक्ट. मागीर ह्यो इलेक्शन पोस्टपोन जावन 23rd केलो. 1 वीक पोस्टपोन केलो. कित्याक 20th ZP इलेक्शन तेजे मागीर केलो. ते आसतना सुद्दां each and every MLA of Bharatiya Janata Party, also the supported MLA for Bharatiya Janata Party, independent, they were directly involved. आय एम टू चार्ज की तांचे थोडेशे मिनिस्टर डायरेक्टली आमचे UFRांक कॉल करताले की तुमी ABP वोट मारात. खुबशे आमदार जे आपल्याक सेक्युलर म्हणटाले 5 वर्सां पयलीं, आतां BJPन वचून तांचे अशें कितें जालां खबर ना, तेंचे तोंडासून येताले की ते ABP वोट मारात. कळ्ळें न्हू. आनी डायरेक्ट युनिव्हर्सिटीक तांणी वापरली, गव्हर्नमेंट मशिनरी वापरली, मंत्री सरकारान सुद्दां वापरून सगळे वापरले. आमकां खबर आहा की आमी एका दिसा पयलीं ते UFRांक कशें साल्वार करून सेफली दवरला. दॅट वी नो. ऑल आमदारांक लिपोवन दवरतात तशें तुमी विद्यार्थी दवरचो पडलो. कित्याक भुरग्यांक घरांनी धाडटाले लोक तांकां. MLA was sending their people to the houses of the UFR की हांकां कन्विन्स कर. आनी कसले हांकां हे की तुमकां आमी गव्हर्नमेंट जॉब दिता. तुका समज तुजो आवय बापूय कोण तरी गव्हर्नमेंट सर्वंट आनी तांकां ट्रान्सफर मारतल्यो. कळ्ळें न्हू. ह्या लेवलाक हेंची तरी आसतना भुरगे भिले ना तुमचे? भुरगे भिले, खूब भिले भुरगे. पूण अशे भितकूच सुद्दां पूण आमच्यांनी आमचे NSUआयची अशी आमी तांकां हें केलें, तांकां भरोसा दिलो आमी की आमी तुमचे बरोबर उरतले आनी तेंचे इश्यू आमी सॉल्व केला न्हू. आनी हे समज 1-2 दिसां खातीर आफ्टर इलेक्शन खातीर ते म्हणटले हांव कोण तूं कोण. आनी सरकारान ते म्हणटा की तांकां भुरग्यांक म्हणटाले की आमी तुमकां जॉब दितले. गोवा हॅज हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन कंट्री. आतां तांचेच भुरग्यांक जॉब मेळना, तुमकां आनी जॉब कितें दितले ते? जॉब कसले प्रॉमिस करता ते? भुरगो आहा फर्स्ट इयरान 3 वर्सां मागीर ताका जॉब दिता म्हणटा ते. भुरग्याक शिक्षण सोंपोंक ना. तर ते भुरगे तुमी आतां युनिव्हर्सिटी इलेक्शन जिखल्यात. युनिव्हर्सिटी आमी गोमंतक सतत पाठपुरावो करत आसा. युनिव्हर्सिटीन इतले इरेग्युलरिटीज आहा. तुमी जाणा एक प्रोफेसरान बनावट चावयो वापरून ते केले. कॅबिनांनी वचून ते प्रश्न काडले, आपल्या एका गर्लफ्रेंडाक दिले. सो ताजी सबंद इन्क्वायरी जाली ती गोमंतकाक लागून. तो रिपोर्ट आता हाय लेवल कमिटीन एक रिपोर्ट केला. तो रिपोर्ट सरकार एक्सेप्ट करना, अजून एक्सेप्ट करना. सरकार म्हणटा पूण जर एक तुका सांगतो हो जर प्रकार 25 वर्सां पयलीं घडिल्लो जाल्यार विद्यार्थी इतले आक्रमक जाता आशिल्ले. तो आक्रमकता तुमच्यान दिसता ना. तो जेन्ना इश्यू आयलो तुमच्यानी काडलो, वी आर व्हेरी थँकफूल की तुमी आजची फूल कमिटीन इन्क्वायरी केली. मागीर NSUआय द फर्स्ट वन टू गो टू वायस चान्सलर टू गो टू आगासां पुलीस स्टेशन टू फायल अ कंप्लेन. मागीर सगळे जाले. मागीर आमकां कितें आयलें की हाय लेवल कमिटी जाली म्हणून. वी आर व्हेरी हॅपी हाय लेवल. आनी आमची इंटरव्यू जाली तुमचे तेन्ना. मागीर हाय लेवल कमिटीन रिपोर्ट सबमीट केलो CMाक. CM म्हणटा आपूण सेक्रेटरी ऑफ एड्युकेशनाक सबमीट केला. मागीर ती गव्हर्नमेंट डिसिजन घेतली म्हणून. अजून पर्यंत कांयच ना. मागीर आतां इलेक्शन जालो, 2 म्हयने इलेक्शनान भुरगे बिजी आसले युनिव्हर्सिटी इलेक्शनाक. आतां आमचे कावन्सील निवडून आयला. सो एंटायर कावन्सील वी हॅव ऑलरेडी टोल्ड देम टू टेक दीस इश्यू व्हेरी एग्रेसिवली. कित्याक वी हॅव टू सेट अ प्रेसिडंट की फुडले वर्सा केन्ना कोण करूंक सोदता जाल्यार तांकां भंय पडूंक जाय की अशें जावंक जायना म्हणून. एक लक्षांत धरा, हातून भितर एक प्रोफेसर क्वेश्चन पेपर चोरता तो दिता. फक्त हातून एका क्वेश्चन पेपर चोरप हातूनच ही सिस्टम गुंतिल्ली ना. जाल्यार जी पळय जस्टीस खांडेपारकरान जी पळय चवकशी केली आनी ताचो अहवाल जो पळय दिलो तो अहवाल आमचे कडेन आसा आनी तो आमी पूर्ण एक्सपोज केल्लो आसा. तातूंत भितर तांणी परिक्षा कश्यो घेवप
हाचे संदर्भात कांय सुचोवणी केल्या ज्यो महत्वाच्यो आसात ज्यो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान फोर्स करपाक जाय युनिव्हर्सिटीक तो इम्प्लिमेंट कर हय क्वेश्चन पेपर कशे काडप काडप ते खंय दवरप ते कशे दिवप भुरग्यांक ते कशे कलेक्ट करप वर्गान भितर कशे तरेची एग्जाम कंडक्ट करप हो जो पळय प्रणव नायक म्हणून जो पळय तथाकथीत हय. प्रोफेसर इनवॉल्ड आसा तो त्या वर्गान वचून त्या चलये म्हऱ्यान बसतालो तातूंत त्या वर्गान वचपाचें ताका रायटूच ना रायटूच ना तर अशे तरेन जर एग्जामी जर गोवा युनिव्हर्सिटी घेता दिस इज ब्लंडर दिस इज ब्लंडर अँड दिस ब्लंडर इज नॉट ओनली डन बाय दॅट प्रोफेसर तेका वाचोवपी खूब लोक आहा ओके ते रिपोर्टांनी तुमकां कळ्ळां आसतलें की एक खबर आसतना युनिव्हर्सिटी ऑथॉरिटीक कळलेलें ते पयलीं पूण Exactly. टायमली तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना कित्याक की युनिव्हर्सिटी नांव पिड्या जातलें म्हणून सो यू आर सपोर्टिंग कल्प्रीट की नांवा खातीर तुमी भुरग्यांचे भविश्य फळान घालता एक्झॅक्टली कळ्ळें न्हू कित्याक त्या क्लासीन 100 एक भुरगे आसले एकूच भुरग्याक बेनिफीट मेळटा एक्झॅक्टली सो दॅट शूड नॉट हॅपन सो आमची कावन्सील आर कावन्सील युनिव्हर्सिटी कावन्सील इज पार्ट ऑफ नाव academic council of Goa University. Academic council is the body which decides each and everything. Exactly. कळ्ळें न्हू तो आमकां एक सीट आहा आमच्या प्रेसिडेंटाक सीट आहा त्या कमिटीची मिटींग फेब्रुवारी 20 तारखेक थरयला इन दॅट वी दे हॅव टोल्ड अस टू पुट रेजोल्युशन्स वॉट यू वॉन्ट टू चेंज आनी एकदम हे जाता दुसरे गव्हर्नर जो युनिव्हर्सिटीचो कुलपती तोय इंटरफियर करता हय. तो फाटलो जो गव्हर्नर आशिल्लो ताणें पूर्ण इंटरफियर करून आपले लोक घुसयल्ले एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन आपले लोक केरळातले 4 लोक केरळाचे 4 लोक एक्झॅक्टली सो हे सगळे पळय कितें गफला गफला आसा तो गोमंतकान आमी एक्सपोज केला सो हे जे गफला आहा न्हू आमचो वायस चान्सलर केरळाचो एक्झॅक्टली गव्हर्नर आसलो तो केरळाचो एक्झॅक्टली सो तांकां प्रश्न करपाक हे भिताले कोण सरकार एक्झॅक्टली but only people who can question them is student because student has all authority to question what is been taught in the university, who is been taught in the university and कशे म्हणून शिक्षण चलता युनिव्हर्सिटी एक्झॅक्टली सो आता युनिव्हर्सिटीचो जी प्रतिष्ठा सामकी खालावल्या ती वयर काडपाची जबाबदारी आता विद्यार्थ्यांचेर आसा स्टुडंट्साची आणि आमकां सो तुका सामकी खात्री आसा NSUI आता जिखून आयल्या त्यावर भायरय तुमकां सपोर्ट आसा एक मुवमेंट तुम्ही युनिव्हर्सिटी लीप करात येस म्हणून तुम्ही चलोवंक शकता चलो आमी चलयतलेच मुवमेंट जेन्ना तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना युनिव्हर्सिटीचो रँक वॉज आउट ऑफ 100 पयलीं आमी 100 ब्लॉकान आसले टॉप 100 युनिव्हर्सिटी तेन्ना आमी एक चळवळ सुरू केल्ली सेफ गोवा युनिव्हर्सिटी हे रँक वाडोवपा खातीर हे 3 वर्सां फाटीं गजाल पूण आमकां ती चळवळ परतून सुरू करपाची पडटली सेफ गोवा युनिव्हर्सिटी 2-3 कारणां एक ह्यो कारण ते स्कॅम जायत आहा आनी वायस चान्सलर रेजिस्ट्रार काय एक्ट करना एक तो कारण आहा दुसरो कारण रँक देवत आहा तो तिसरो कारण जी भारतीय जनता पार्टी आहा गव्हर्मेंट आहा दे वॉन्ट टू ब्रिंग दॅट पब्लीक बिल युनिव्हर्सिटी बिल ते क्लस्टर करून सोदता युनिव्हर्सिटीक तो सुद्दां खूब हानिकारक आहा युनिव्हर्सिटी कित्याक युनिव्हर्सिटीचो पयलींच रँक देवत आहा समज दॅट पब्लीक युनिव्हर्सिटी बिल आयली तर दे वील डू क्लस्टर ऑफ द कॉलेजीस तो युनिव्हर्सिटीत थोडेच कॉलेजी उरतले मागीर फंड सुद्दां थोडोच येतलो युनिव्हर्सिटीक सो आनीक पार्ट जातले युनिव्हर्सिटीचे सो हे 3 इश्यू घेवन आमची कावन्सील जी जिखिल्ली कावन्सील आहा ती आनी आमी एज NSUI द स्टुडंट ऑर्गनायझेशन एग्रेसिवली रस्त्यार देवतले आनी आमी कशें करून भविश्य जो आहा भुरग्यांचो कशें करून पार्ट जावपाक दिवचें ना एक सांग ही NSUI इज पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स आमी म्हणूं येता कारण ती इज अ विंग ऑफ काँग्रेस सध्या सामकी न्हिदल्या काँग्रेसीचे आमदार जिखून येतात ते बीजेपीन वतात ताका लागून लोकांचोय विश्वास सामको कमी जायत चल्ला आनीक लोकांक न्ही एक पॉलिटिक्सा बद्दल किंवा ऑपोजिशना बद्दल एक विश्वास ना तांची क्रेडिबिलिटी देंवल्या अशा वेळार तुका दिसना की यूथ फोर्स म्हणून यूथ काँग्रेस किंवा NSUI हांची एक जबाबदारी आसा आमची खूब मोठी जबाबदारी आहा आनी तुम्ही म्हणटा पळय की लोकांक विश्वास ना आमचे खुबशे आमदार गेले ती खरी गजाल पूण इफ यू गो टू सी दीस इयर फ्रॉम लास्ट 1 year जे जेनझी जे भुरगे आहा दे आर कनेक्टेड विथ NSUI दे आर कनेक्टेड विथ यूथ काँग्रेस बिकॉज यू हॅव सीन 2 रिजल्ट बिकॉज तूं केन्ना कळटा लोकांक की भुरगे कोणा वाडा ते इलेक्शनान कळटा साफ इट इज क्लियर इलेक्शन इज ऑन बॅलेट पेपर तो 2 स्टुडंट कावन्सील इलेक्शन जावं ते गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सील जावं ते पोस्ट ग्रॅज्युएशन स्टुडंट कावन्सील पोस्ट ग्रॅज्युएशन स्टुडंट कावन्सील इंडिपेंडंट पॅनल जिखून आयला थंय सुद्दां बीजेपीक तेंच्यांनी भायर मारलो अख्ख्या गोंयांत सुद्दां आमी बीजेपीक भायर मारलो सो द पिक्चर इज क्लियर दॅट जेनझी एंड यूथ आर शिफ्टिंग फ्रॉम दॅट आयडियोलॉजी ऑफ हेट्रेड ऑफ कम्युनल टू दिस आयडियोलॉजी कित्याक तांकां खबर आहा भारतीय जनता पार्टी इज अ ऑर्गनायझेशन ते चोरून व्हरता MLAक ओके ते खबर आहा की थंय रावले जाल्यार तेंचो भविश्य कांयच ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट वाडत आहा ड्रग्स सगळे कॅम्पसान पावत आहा म्हजो एक प्रश्न आसा तुका आमी जेन्ना विद्यार्थी चळवळीन आशिल्ले हांवें स्वता भाग घेतला
आम्ही वर्साक 1-2 असे मेळावे घेताले, अभ्यास वर्ग घेताले, परिषदो घेताले, तातूंत विद्यार्थी येताले, आपले प्रश्न मांडटाले, एक चळवळीची रूपरेषा थंय ठरताली. येस आता अशें कांय जाता तशें दिसते पडना. तुमी एक मिटींग घेतात, तुमचे भितर आंदोलन केलें, बारीकशे अशे बावटे दाखयले आनी पेपर इतले चड जाल्यात, मिडिया इतलो सवाय जाला, तुमचो फोटो छापून येता. सो अशे तरेची विद्यार्थ्यां भितर जागृती करपा खातीर अशी चळवळी करप, मिटींग घेवप, परिशद घेवप, ह्यो गजाली आतां उण्यो कित्याक जाल्यात? सर पळय, आतां 15 वर्सां ते कावन्सिलान आसले, कोण भारतीय जनता पार्टी. हय, तुमकां खबर आहा लास्ट इयर तो चेअरमॅन कोण, स्टुडंट कावन्सिल चेअरमॅन कोण, नांव खबर आहा तुमकां? ना तेजे पयलींचो चेअरमॅन कोण? आमकां NSUय खबर ना. ना आमकां NSUय कोण आसता खबर ना. कित्याक खबर, हांव कित्याक विचारता तुमकां, जिखून आयले मागीर ते कांयच करना. कळ्ळें न्हू. आतां तुमचो जो प्रश्न आसलो न्हू की दरेक कॉलेजीन वचून एक चळवळीचो भाग म्हणून विद्यार्थ्यांक मेळप, बिकॉज तांचो अजेंडा कितें आसलो की जिखले मागीर हू करूंक दे वॉन्टेड टू विन इलेक्शन. आफ्टर इलेक्शन ते सापटी पडून घालून वयताले. पूण आतां आमी एक मुवमेंट सुरू करपाची आहा, छात्र पंचायत. ओके, दॅट कावन्सील, स्टुडंट कावन्सील विल लॉन्च अ प्रोग्राम, छात्र पंचायत. कशें आमचे ग्रामसभा जाता, पंचायत गांवचे लोक येता, आपले विशय मांडटा, तशें आमी दरेक कॉलेजींनी वयतले. ती कावन्सील वयतली दरेक कॉलेजींनी आनी भुरग्यांचे विशय आयकतली. आनी भुरग्यांचे विशय आयकून थंय मुवमेंट तयार जातलो. आनी ते मुवमेंटाक घेवन भुरग्यांक घेवन आमी एक मुवमेंट करून गोंय वाचोवपाक आमी फुडें सरतले. बिकॉज एवरी कॉलेज हॅज सम सॉर्ट ऑफ इशू आनी कॉमन इशू आसात. एक युनिफॉर्म एक कॉमन इशू आहा, एक आमचो ड्रग्स पसरलेलो तो एक कॉमन इशू आहा, एक युनिव्हर्सिटी रँक देंवता तो एक कॉमन इशू आहा. सो ह्यो जो अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट फर्स्ट पॉयंट आसलो. अनएम्प्लॉयमेंट स्टेटीन वाल 9.7 जाला. कारण विद्यार्थ्यांक खरं म्हळ्यार हुस्को जावपा जाय. आमी शिकतात, बरे भशेन शिकतात, अभ्यासान भितर आमी खूब वेळ दितात, खूब वेळ दिता. पूण जाका रँक मेळटा, जो हुशार आसता, बुद्धिमान आसता, ताका सरकारी नोकरी मेळटा शाश्वती ना. हय, कांयच मेळना. आतां सरकारी नोकरी तरी दीत ना. आतां प्रायवेट सुद्दां भायल्या लोकांक ते येवन फार्मास्युटिकल कंपनीन घालता. सो एवरी कॉलेजीत समज थोडे प्रोफेशनल कॉलेजीस सोडले, खंयचेच कॉलेजीन कॅम्पस इंटरव्यू जायना. सो गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड मिजरेबली टू गेट द कंपनीज ऑन द कॅम्पस. एक प्लेसमेंट सेल म्हणून आसता. पूण एक सेल विद्यार्थ्यां भितर काम जेन्ना करता तेन्ना तुका दिसता ह्या विद्यार्थ्यांक खरेंच काम करपाचें आसा. तूं पळय जेनझीचो पळय उल्लेख केलो. जेनझी इल्ले एक हांव क्रिटिसायज करना, पूण जेन्झी इल्ले बेफिकीर, तांकां फुडाराची चिंता ना, तांकां अभ्यासा बद्दल दिसता, पूण तांकां भायर वचून रस्त्यार वचून पॉलिटिकल जागृती करपाक बी कांय इंट्रस्ट आसा. सारकें ते मातशे तुमी म्हणटाले पयलीं आमचे खूब व्हडले मुवमेंट जाले, हाफ तिकीट जाले, हे जाले. रायट नाव द यूथ मातशे फाटी आहा, विद्रोहन आनी तांकां बेफिकिरी. नो पूण कितें आसा, दॅट इज वन इश्यूज देर. बट कितें आहा, ती जबाबदारी आमची सुद्दां जाता तांकां जागृत करपाची, करेक्ट अवेरनेस करपाची. कळ्ळें न्हू. सो ती जबाबदारी आमी घेतलेली आहा. सो एज अ कावन्सील आमी दरेक कॉलेजीन वयतले, तांकां जागृत करतले, तांकां अवेरनेस दितले की कितें गोंयान घडटा. बरं, आतां NSUचो जो नवो ग्रूप आयलो ते कोण आसात NSUची टिमीन भितर? ना, NSU प्रेसिडेंट हांव आसलो. सो नाव हॅव बीन इलेक्टेड एज यूथ प्रेसिडेंट. सो आतां थोडक्यानूच म्हाका दिसता 10-15 दिसान न्यू प्रेसिडेंट वील बी अपॉइंटेड. कळ्ळें न्हू. सो आतां कितें आसा चळवळ आसा ही NSU कॉलेजींनी काम करता. NSU कॉलेजीन काम करता म्हणूनच आमकां इतलो व्हडलो हे मेळ्ळा. कित्याक 52 UFR 195 UFR आसले, 95 UR म्हणटात तुमचे टायमार युनिव्हर्सिटी रिप्रेझेंटेटिव्ह. 95 URचे 52 UR आमचे कडेन आमकां वोट पडलेले आहा. ओके. तर 52 UFR म्हणल्यार इट्स अ बिग नंबर. ओके. हेजे पयलीं केन्नाच 52 कोणाक मेळनासले. आतां कॉलेजी कितल्यो आहात आनी कितले तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह? 63 कॉलेजीस आहा टोटल. कळ्ळें न्हू. सगळे कॉलेजीन आमचे कॉलेज एम्बेसिडर म्हणून आमी आसला. ओके. ते एम्बेसिडर आसा म्हणून त्या कॉलेजीन आमकां फॉर्म भरपाक जालें, UCR फॉर्म, UR फॉर्म. त्या कॉलेजीसून आमकां UR मेळ्ळे. कळ्ळें न्हू. आनी ही चळवळ फुडें वयतलीच. आनी तुमचे सारके येता ते दिसांनी तुमकां रस्त्यार सुद्दां दिसतली कावन्सील. खंयची कावन्सील आमी जिखिल्ली कावन्सील. हे सगळे इशू घेवन. पयलो इशू म्हणल्यार अनएम्प्लॉयमेंट. व्हेरी सगळ्यांक लागपी इशू तो. कित्याक सगळे भुरगे लोन घेवन आमचे पेरंट्स भुरग्यांक शिकयता, पूण जॉबूच ना. पूण हितून जॉब ना कित्याक? बिकॉज तांकां मिडियमूच ना इंटरव्यू दिवपाक. जॉब पळय कशें आसता, सरकाराक एक भंय दिसपाक जाय विद्यार्थी शक्तीचो. विद्यार्थी रस्त्यार येतले, विद्यार्थी बोवाळ करतले, विद्यार्थी मंत्र्यांक आडायतले, गाडयो एक तेंपार गाडयो आडायताले तांच्यो. आनी आमच्या देशान अशें जाल्लें आसा. सो अशा परिस्थितीन भितर जेन्ना मनी फॉर जॉब्स, कॅश फॉर जॉब्स अशे तरेचे पळय जेन्ना इशू येतात
तेन्ना विद्यार्थी बोवाळ करता दिसती पडनात. फक्त मिडियान त्यो बातम्यो येयल्यो. खरें म्हळ्यार दुसरे दिसा धुमाकूळ घालपाचें न्हू विद्यार्थी. हय कित्याक तांकां विद्यार्थींक असो भंय पडलेलो आहा फ्रॉम द भारतीय जनता पार्टी. फॉर एग्जाम्पल तुमकां इन्स्टन्स दिता हांव. हाफ टिकीट इश्यू जालो तेन्ना सरकार कोणाचो आसलो? काँग्रेसचो आसलो, हेजो आसलो. सगळे भुरगे वांगडा येयले. पूण काँग्रेस पार्टीची आयडियोलॉजी आनी काँग्रेस पार्टीचो हेतू केन्नाच नासलो की भुरग्यांक धमकी दिवन भुरग्यांक बेखडावन दवरप. दॅट इज वाय दे स्टुडंट्स केम टुगेदर. पूण आतां तो काळ ना. आतां भारतीय जनता पार्टी इज गोईंग टू दॅट एक्सटेंड की भुरग्यांचेर आनी भुरग्यांचे आवय बापूचेर कितें एक्शन घेवंक शकता. एक गजाल लक्षात धरा, तेन्नाय बी विद्यार्थ्यांचेर दबाव आसतालो तेन्ना एका मंत्र्यान जेन्ना पळय आमी आंदोलन केलें, आमकां जितो मारपाचो प्रयत्न जालो. एका मोटरीन जेन्ना आमी स्ट्रीट प्ले करपाक वताले ताचेर पेट्रोल घालून उजो लावपाचो प्रयत्न जालो. ती मोटरी फोडपाचो प्रयत्न जालो. तरी विद्यार्थी आक्रमक आशिल्ले, ते फाटल्यान सरले नात, ते रस्त्यार देंवले आनी आंदोलन आनीक खर जालें. सारकें सो हें पळय जें कितें भंय आसा तुमच्या मनान, भंय भुरग्यांच्या मनान भंय हा बिकॉज ऑफ बीजेपी. तो भंय जो आहा तो आतां ह्या इलेक्शनान गेलेलो आहा. कित्याक तेन्ना तेंचो कावन्सील आसलो तर ते कावन्सिलांतसून ते मॅन्युप्युलेट करताले भुरग्यांक. सो स्टुडंट्स हॅव कम टू नो की ते कशें काम करता ते, एंड दे हॅव कम टुवर्ड्स अस. सो आमी दर एक स्टुडंट्सांक वांगडा घेवन रस्त्यार देवन हे इशू सॉल्व करतले. तुमकां थोड्या दिसांनी दिसतले की कशे इशू घेता NSUI आनी कावन्सील. आनी खास करून जे अनएम्प्लॉयमेंट इशू आहा आनी ड्रग्स इशू आहा, कॅम्पसांनी ड्रग्स पावलेलो आहा आनी अनएम्प्लॉयमेंट, हे दोन इशू घेवन आमी मुखार सरपाचे आहा आनी येता दिसांनी आमी गोवोरमेंटाक कॉर्नर करपाचे आहा. आनी एक नवशाद तुका एक प्रश्न आसलो असो की पॉलिटिकल नवे लिडर घडोवपाचें कामूय NSUI आनी यूथ काँग्रेसींतल्यान जाता. ताजे खातीर न्ही कॉलेजींनी वचून भुरग्यांक सतत मेळप आनी हांवें तशें म्हणलें तांच्यो बैठकी घेवप, तांकां राजकीय प्रश्न समजावन सांगप, तांकां विचारधारा तांचे कडेन पावोवप. काँग्रेसची एक विचारधारा आसा ती तांचे कडेन पावोवपा खातीर जी पळय एक चळवळ जाय ती तुमचे कडेन आसा. येस, ती चळवळ ऑलरेडी सुरू जाला. ती ऑलरेडी कॉलेजींनी ऑलरेडी ग्रुपांनी मेळप सुरू जाला. ते कॉन्फिडेन्शियली अजून सुरू जाला. सो तुमी म्हणजे गुप्तपणात तुम्ही काय करतात, जशी जशी स्वातंत्र्याच्या पयलीं अशी गुप्त चळवळी जाताल्यो ते करचेच पडटा. एक सारको एक फोर्स घेवन मुखार येवपाक ते पयलीं हायड एंड सीक करून करचें पडटा. कळ्ळें न्हू. कित्याक नाल्यार भुरग्यांक समजोवपाक आमकां टायम जाय, आमकां कॉन्फिडन्स तेंचो गेन करपाक तांकां बरें हितून समजूंक जाय. तो ऑलरेडी सुरू जाला. हे सुरू जालात म्हणून तुमकां ह्यो रिजल्ट मेळ्ळा. कळ्ळें न्हू. हे तुमकां रिजल्ट मेळपाचे पयलीं इलेक्शन पयलीं तुमकां कोणाक खबर नासता की आमी जिखतले म्हणून. कळ्ळें न्हू. हे अचानक जालें. NSUI कशें जिखले. कळ्ळें न्हू. बिकॉज दॅट वॉज द स्ट्रॅटजी बिहायंड दॅट. कळ्ळें न्हू. टू रीच आउट टू कॉलेजीस, टू रीच आउट टू यूथ ऑफ गोवा लायक दीस. आनी येता दिसांनी तुमकां भारी दिसतलें ते. म्हाका नवशाद म्हाका एक प्रश्न आहा तुका, तो एक राजकीय प्रश्न. राहुल गांधीक न्ही एक ल्हान भुरगो, ताका उलोवपाक कळना, तो फकाणेर, ताका सिरियसनेस ना, अशे तरेचे एक पप्पू म्हणून एक ताजो एक इमेज करपाचो प्रयत्न जाला. सो हो पप्पू तुमकां युथाक जेन्ना तुमी मुखार वतात तेन्ना युथ कितें म्हणून सांगतात तुमकां? पयलीं म्हटल्यार आख्खे बजेटाचो म्हाका दिसता BJP जितलो बजेट आहा तेंचो XYZ, म्हाका दिसता 50% पयसो तेंच्यांनी ह्या IT सेलाक घातलेलो आहा. तो व्हिडिओ जे पप्पू म्हणून सांगता की आलू जालो सोना जालो अशे ते व्हिडिओ बी म्हणटा भुरग्यांनी. दॅट स्टेटमेंट वॉज गिवन बाय मोदी. कळ्ळें न्हू. सो फूल जी मशिनरी यूज करता जस्ट टू डिफेम राहुल गांधी, ते पयलीं जाताले. 2014 खूब पिकार ते जाताले. पूण आतां भुरग्यांकूय कळलेलें आहा आनी लोकांकूय कळलेलें आहा की हाव क्वॉलिफायड राहुल गांधी इज अँड हाव मच क्वॉलिफायड मोदी इज. कळ्ळें न्हू. ते भुरग्यांक खबर आहा आनी युथांक कळलेलें आहा. ते आतां कितें आहा, IT सेला थ्रू, WhatsApp युनिव्हर्सिटी थ्रू तूं कितेंय करूं शकता. कळ्ळें न्हू. आतां WhatsApp युनिव्हर्सिटी आयला, भुरग्यांक कशेंय दिशाभूल करपाक तेंची फूल गँग प्रोपेगेंडा स्प्रेड करिता. पूण आतांचे भुरगे जे आहा न्हू खूब हुशार जालेले आहा. 2-3 वर्सां फाटीं तशे भुरगे बिलीव करताले, ब्लायंडली बिलीव करताले. तुमकां दिसलें आसतलें, दिसता सगळ्यांक. पूण आतां जे भुरगे आहा नाव एवरीवन इज कमिंग टू नो की वॉट इट इज. की सगळ्यांक आतां बाय अ क्लिक एवरीवन कम्स टू नो द ट्रूथ थ्रू इंटरनेट, थ्रू हे. पयलीं तशें जायनासलें. कळ्ळें न्हू. सो पयलीं थ्रू IT सेल दे वर डिफेमिंग राहुल गांधी. बट वी काँग्रेस पार्टी हॅव बीन सक्सेसफूल अँड वी आर क्वॉलिफायड इनफ. म्हजो तुका एक निमाणो प्रश्न आहा. संघटना चलोवपाक एक बरो सपोर्ट लागता. तो सपोर्ट हांवें म्हणटा तशी विचारधारा
व्हडले व्हडले लिडर तुमचे फाटल्यान वचचे पडटात कारण तुमकां भितर उडयले आदोगाद जाय तुमकां सोडोवपाक जाय तुमच्या फाटल्यान एक शक्ती उबी करपाक ती राजकीय शक्ती आसता दुसरें चलोवपाक जाय ते पयसो लागता आनी NSU एक बसीन वचचे पडटा मोटरी वापरचे पडटात पब्लिसिटी मटेरियल जाय पडटा युथ काँग्रेस चलोवपाकय पयशे जाय पडटा तर ही हो जो पळय कितें सपोर्ट बेज आहा कारण काँग्रेसी कडेन आमदारूच ना काँग्रेसी कडेन फुडारीच ना सो आनी व्हडले व्हडले पयशेकारूय आतां फाटल्यान रावपाची शक्यता ना तर तुमची संघटना चलोवपाक पयसो येता सपोर्ट मेळटा पळय आतां कितें आहा फॉर दीस इलेक्शन हय दे हॅव 33 MLA दे हॅव मिनिस्टर्स तेंच्यानी भरमसाट पयसो यूज केलो हय आमकां पयशांचेय आमच्या UFRांक ऑफरी आयली की आमी इतले पयशे दिता इतले पयशे दिता कळ्ळें न्हू अंदाज कितले पयशे हांव तुमकां सांगता एक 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 युनिव्हर्सिटी रिप्रेझेंटेटिव्हाक अंदाज कितले पयशे UFRांक आमच्या UFRांक 30,000 40,000 दर एक UFRांक सुद्दां ऑफर आयला ओके कळ्ळें न्हू ओके ते तेंच्यांनी पयसो यूज केला म्हणल्यार तेंच्यांनी घातला पयसो UFR ओडपा खातीर पूण पयशांनी इलेक्शन जिखना हे आमी आयज दाखोवन दिलेलें आहा कळ्ळें न्हू दीस इलेक्शन इज फॉट सोल्ली ऑन आयडियोलॉजी कळ्ळें न्हू हो काँग्रेस आयडियोलॉजी म्हाका एक सांग समज ह्या सिच्युएशनान जर BJPचे 33 आमदार आहा हे आहा कॅन यू स्टॉप अ स्टुडंट नॉट टू गो देर and to stay with us tell me one tool how we can stop that student there is only one tool ideologically ओके आयडियोलॉजी दोन आसात आयडियोलॉजी एक अशी की बीजेपी सरकार ते आमकां नोकऱ्यो दिना ते आमचे भवितव्य सुरक्षीत दवरना आनी एक काँग्रेस आयडियोलॉजी काँग्रेस म्हळ्यार की सगळे लोकांक घेवन वचप देशाक एक वेगळी दिशा दिवप एक पॉलिटिक्सान भितर चळवळ करप तर तू म्हणटा की ही काँग्रेसची आयडियोलॉजी भुरग्यां मदीं आमी पावोवपाक सक्षम जाले आणि त्या आयडियोलॉजी खातीर आमकां ते वोट पडला ना देर इज नो अदर वे द स्टुडंट इन दीस टफ सिच्युएशन विल वोट फॉर अस एंड नॉट टू देम थँक्यू नौशाद म्हाका दिसता तुवें एक तूं आतां हळूहळू एक राजकीय फुडारी म्हणून तयार जाता कारण तुवें फिलॉसॉफीची बात सांगली तुवें विचारधारा सांगली आनी काँग्रेस विचारधारेंतल्यान तूं आतां NSUंतल्यान युथ काँग्रेस जाता आनी तूं एक चळवळीचो भाग म्हणून आमी तुजे कडेन पळयतले तुजो प्रवास फाटले 10 वर्सांचो आसा आतां तुजो खरो राजकीय प्रवास सुरू जाता आनी आमी तेन्ना आमचेंय तुजे कडेन लक्ष आसतलें की कशें आसा आमी एक राजकारणांतले पर्याय राजकारणांतले बदल चळवळी हाजो आलेख घेत आसतात आनी हे आलेख जेन्ना घेतात तेन्ना आमकांय दिसता की हाजो सगळो प्रभाव गोंयच्या फुडाराचेर पडपाक जाय कारण गोंयचो फुडार जेन्ना म्हणटात तेन्ना तूं म्हणटी झेनझी आनी ते आमी म्हणटात ते यूथ हो यूथ गोंयाक नवी दिशा दितलो काय कितें म्हणून आमी ह्या चळवळी कडेन आस्तेन पळयतात आनी ती आस्था सकयल पडूंक दिवचे ना हाची जबाबदारी तुज्या सारक्या यूथ फुडाराचेर आसा आमच्या स्टुडियोन येवन ती बरी मुलाखत दिली पूण तुजे आमी उपकार मानतात थँक्यू पळयत रावात गोमंतक TV